हे बॅटल फील्ड आसा, वॉर फुडें आसा. हे वॉरान आमी सगळे एकजूट जावपाची गरज आसा. एक किट जी आसा ती हांगा पेटलेली आसा, पण जेन्ना अधिवेशनान म्हटल्यार जे आमकां एश्युरन्स दिल्ले आसा की अधिवेशनान हे डिस्कशन जातले, ह्या आयकून आमी आमचे जे 39A चे विरोध जो आसा हो आनीक मोठो जातलो. हांव मागता आमचे जितले आमदार आसा, जावं ते ऑपोजिशनाचे आसूं, जावं ते रुलिंगाचे आसूं, जावं ते खंयच्याय पक्षाचे आसूं, हे सगळे सोडून आमी एकजूट रितीन ह्या 39A च्या विरुद्धान जेन्ना हे डिस्कशन येतले तेन्ना हो लढो दितले. आणि समज हे 39A ह्या विधानसभेन स्थगीत जायना, स्क्रॅप जायना, नाजाल्यार फुडल्या पावण्यार आमचो जो 39A च्या विरोधान लढो आसा हो विधानसभेच्या भायर आता जसो ह्या आझाद मैदानाचेर आसा तेज्याकून खर रितीन हो लढो फुडें वयतलो. जितली एश्युरन्सीस आमकां दिल्ली आसा मुखेलमंत्र्यान, आमच्या स्पिकरान जितली एश्युरन्सीस दिल्ली आसा, ही एश्युरन्सीस आमी आयकून हो जो हंगर स्ट्रायक आणि ह्या हंगर स्ट्रायकाक खुबशे आमचे गोंयकार, ज्या गोंयकारांनी दीस आनी रात हांगा केले, कितलेशे जाणांनी तेको दिलो, कितलेशे जाणांनी प्रेयर केलो, मागले गोंयानूच न्हू गोंयच्या भायर पासून ज्यांच्यांनी मोग दाखयलो की बाबा गोंया खातीर मोग हो म्हाका लागून मोग न्हू, हो गोंया खातीर मोग आसा म्हणून सांगले. खुबशीं बायलां आमची पासून हांगा येताली, रडटाली, दादले हांगा येवन रडटाले, कित्याक तेंकां म्हाज्याकून चड आमच्या गोंयची आपुलकी आसा, ह्या गोंयचो मोग आसा. आणि हो गोंयचो मोग जो आसा हो ह्या मुवमेंटांतल्यान आमकां आनीक दिसून येयलो. तरणाटे आसूं, जाणटे आसूं, जावं भुरगे आसूं, ह्या सगळ्यांचो मोग ह्या मुवमेंटांच्यान आमकां दिसून येयलो. हांव खरेंच हात जोडून ह्या सगळे जितले गोंयकार हांगा जे येयले, जे गोंयकार हांगा येवंक पावना, जे गोंयकार भायर आसले, ज्यांच्यांनी प्रेयर केले, आशिर्वाद दिले आणि एक शक्ती दिली. कित्याक पयल्या फावट हांव हंगर स्ट्रायकाक बसला, केन्नाच हंगर स्ट्रायक म्हणटा ती हांवें लायफान करूंक ना, पूण एक तकलेन जेन्ना विचार येयलो की आनीक हेंकां लडपाक लागून आमचे कडेन कांय ना, तेन्ना हंगर स्ट्रायक करची, कितें तरी हेंच्या तकलेन वयतले. खुबशे कमेंट्स, जे स्टेटमेंट्स ह्या भितर येयले. हांव खरें मागता देवा कडेन की जे जे असले स्टेटमेंट केल्ले आसा आणि वायट जे गोंयच्या वायटा खातीर स्टेटमेंट केल्ले आसा तेंच्या तकलेन एक बरी बुद्धी दिवची की आमचे गोंय जे आसा हे गोंय फुडले पिळगेक वयची अशी बुद्धी दिवची. आणि खरेंच सगळे हांगा जमल्या आणि प्रेस जे आमचे जमल्या तेंकांय देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक दीस रात हांव पळयतालो की रातच्या 12, 1, 2 पासून आमचे प्रेस भाव हांगा आसताले. खूबसो आदार ह्या प्रेस भावांनी आमकां दिलो आणि सदांच दिता. तेंकांय खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. आणि ह्यात ज्या आझाद मैदानाच्या ह्या स्वतंत्रतेचो जो लढो आसा हो दुसरो लढो म्हणूंक शकता आमी. आणि ह्या आझाद मैदाना वयल्यान आमी हे जी हंगर स्ट्रायक सुरवात केल्ली, सगळे आमचे हांगा आसा तेंच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान ही हंगर स्ट्रायक हांव आयज काबार करता. पण वयता वयता एकूच सांगतलो की आयज ही काबार केल्या, मात गरज पडली विधानसभा अधिवेशन आसतले, विधानसभा
काबार जावन समज गरज पडली जाल्यार परत हंगर स्ट्रायकाक बसपाक फाटी सरपाचो ना. हो जो लढो आसा हो आमी सगळ्यांनी एकजूट जावन लढपाक जाय. हांगा कसलोच भेदभाव आमी करपाक जायना आनी हो फुडल्या पिळगेक एक बरी दिशा आनी बरें गोंय हे दिवपाक लागून लढो आसा. सगळ्यां कडेन परत हात जोडून मागता की ह्या लढ्यान आमी एकजूट रावया. विरोधी आसो जावं रुलींग आसूं हें सगळ्यांक मागता आनी मुखेलमंत्र्याकूय मागता की हें जें चल्लां गोंयांत हेजेर तुवें खोरायेन पळोवचें आनी गोंयकारांक न्याय मेळोवन दिवचो. हांव मागता मॅडम नॉर्मा कडेन की लिगल पर्स्पेक्टीव आनी बाकीचें कितें आसा हें आमचे मॅडम सांगते. डोंगरे वयल्यान धाडला डोंगरे वयल्यान सातेरीचो प्रसाद धाडला तो ती म्हणटा तेतून एक You have to give it.